स्तोत्र 79 इस्रायल पोरचेचो विलाप. देवा, राष्ट्रां तुज्या देसान भितर सरल्यांत तुजें पवित्र मंदीर तांणी बोश्टायलां, जेरुजाल्याचें घट्टाण करून सोडलां. तुज्या चाकरांची मोडीं वाऱ्यावेल्या सवण्यांनी बोंचूंक सोडलीं. तुज्या भक्तांचें मांस सावजांक गिरासूंक दिलें. आख्ख्या जेरुजाल्यांत उदकाच्यो झोरी कश्यो रगत विखरायलें. मेल्ल्यांक मातयेक लायतलो कोणूच ना. शेजारच्या लोकांक आमी केण्णेच्यो म्हाल जाल्यांव. भोंवतणचीं राष्ट्रां आमकां हांसतात, आमचीं खेबाडां करतात. अशें केन्ना पर्यान सर्वेस्परा? सदांकाल आमचे तापून रावतलोय. केन्ना पर्यान उज्या वरी तुजो राग पेटलोलो उरतलो? तुका वळखून घेनात त्या राष्ट्रांचेर तुज्या नांवांक उलो मारिनात. त्या राज्यांचेर तुज्या रागाचो उजो देवूं दी, कित्याक तांणी जाकोबाक गिरासलो आनी ताच्या घोराब्याचें केल्लें घट्टाण. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोंवाळाय आमकां दाखय. आमी पळे जाल्याव एकदम दोळ्ळिरीं. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां. देवा, आमच्या सोडवणनारा, आमचीं पातकां बोगोस सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. तांचो देव खंय पावलो अशें राष्ट्रांनी कितें म्हणचें? तुज्या सेवकांचें तांणी रगत विखरायलां. ताचो तूं सूद घेताय म्हूण आमच्या दोळ्यां मुखार राष्ट्रांक कळून दी. कैद्यांचें रुदन पावूं तुजे मुखार, जांचेर मन्नाचें फर्मोण पडलां. तांकां तुज्या बावळ्याच्या बोळान निवार. तुजी व्हड निंदा केल्या देखून परमेस्परा, आमच्या शेजाऱ्यां कडसून 7 पावटी फारीकपण घे. पूण आमी तुजी परजा तूंच चोरवाक वताय त्यो शेळयो. सासणाच्या सासणाक तुका दिनवासतल्यांव. पिणकेचे पिणगेंत तुजी वाखाणणी कोत्तल्यांव. देवाचें उतर हें.